नमस्कार। हांव कार्मिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। जागो मेजून तीर करूंक मुंगळारा दीस PWDचे अधिकाऱ्यांनी लोटली भेट दिली, पूण थंयसर भरपूर शेतकामती आनी नागरिकां जमलीं आनी तांणी निशेध उक्तायलो। त्या जाग्यार खुबशा पुलिसांक दवरलेले। आपणाचें शेत राखूंक थंयसर ह्या वेळार 80 वर्सांचे पिरायेचो एक शेतकामती आयलोलो। आयज PWD जे नॅशनल हायवे 17B आता 566 जे म्हणटात ताजे न्यू अलायनमेंट ह्या खाजनांतल्यान 60 मिटराचो हायवे आनी मागीर ब्रिज न्हंये वयल्यान बांदून त्या सायडी बोरये व्हरपाक एक्विजिशनाचे प्रोसिजर तांणी चालू केलां। हे एक्विजिशनाचे प्रोसिजर जे चालू आसा ताजे भितर तांणी आयज हांगा सर्वे आनी डिमार्केशन करपाक पुलीस प्रोटेक्शन घेवन आपल्याची टीम हाडिल्ली PWDची। आता सद्या परिस्थिती अशी आसा की अंडर सेक्शन 3C ऑफ नॅशनल हायवेज एक्ट हियरिंग ऑलरेडी जाल्या आनी हें आतां मुखार वता आनी तांकां आतां सगळी परवानगी क्लियरन्सीस CRZ फॉरेस्ट आनी एनवायरनमेंट क्लियरन्स ह्यो पयलीं घेवपा पडटल्यो। आतां तें करनासतना ते सेक्शन 3B जो सेक्शन ऑलरेडी सोंपलो ताजे अंडर सर्वे आनी डिमार्केशन करपाक आयज आयल्यात। सो आमी तांकां सांगलां की आतां 3C जालें, हाजे उपरांत तुमकां 3B इज ऑलरेडी एक्सपायर्ड। आतां यू हॅव टू मूव टू 3D जे हितून तुमकां परमिशन्स क्लियरन्सीस घेवपाक जाय तें सगळें तुमी करप। आतां तुमकां सर्वे करपाक अंडर नॅशनल हायवेज एक्ट कसली पावर ना, आमी हें तांकां सांगलां आनी हें आमचे हिशोबान कायद्यान तांच्यांनी आतां येवन सर्वे करूंक जायना कित्याक तांचे कडेन पावर्स ना। दुसरें आमी पॉयंट आवट केलां की सगळ्यो ही खाजन शेती जी आसा ती आतां सगळी रोयल्या आनी आतां थंय कोंब वयर सरतात आमचे फाटल्यान आनी शेत तयार जाता। ह्या शेतान PWD आनी सर्वेयर देंवले आनी हातून ह्या चिखलां भितर भोंवपा लागले जाल्यार सगळें शेत पिड्यार जातले आनी बी जाल्यार ती सगळी सोंपतल्यो आनी आमची शेतां आसा ती लोकांची ती सगळी पाड जातली। सो हाका लागून लोक तांकां सांगता की हो टायम ना तुमकां ह्या शेतां भितर, ही सादी शेतां न्ही, ही खाजन शेतां, हातून सगळें तुमकां पळोवपाक दिसून येता की सगळें उदक भरिल्लें आसा आनी हातून चिकोल आसता। भितर गेले जाल्यार सगळी जी हे रोपी आसा ती सगळ्यो पाड जातल्यो। शेतकार सुद्दां स्वता हातून भितर पांय आतां दवरनात। सो ह्या परिस्थितीन तांणी हांगा भोंवप हें सारकें ना, स्पेशली जेन्ना CRZ कायदो क्लियरली सांगता की खाजना भितर कांयच करूंक जायना। ऑल डेव्हलपमेंट एक्टिविटीज आर इम्परमिसिबल इन खजान। आमी पुलीस प्रोटेक्शन ते एक्विजिशनच चालू आसा, ते PWD येयल्ली आसा, तेंची रिक्वेस्टा प्रमाणे आमी येयल्ली आसा आनी आमी प्रोटेक्शन दितले। तेंचे मुखाल्ले कितें आसा ते प्रोसीड जातले आमी मुखार वचपाक। ते शेतां आसा ते आसा जेन्ना जे सांगतात तेन्ना आमचीच फोर्स रेडी आसा वचपाक करपाक। ते हायवेची ते मिसींग लिंकाची ते हें आसा ब्रिज तो करपाचो तेंची हें आसा आनी आमी पुलीस स्टाफ फूल स्ट्रेंथ आमी रेडी आसा। सर आजूबाजून लॉ अँड ऑर्डर कांयच जावना, सिच्युएशन इज पीसफूल, नथींग इज देयर, सगळें पिसफूल आसा। विलेजर्स थोडे येयल्ले आसा, दे आर टॉकिंग टू द PWD, बट वी आर रेडी टू एक्झिक्यूट। फकन सायन घाता व्हरून काडटाय शेतां देखून आमगे शेत सांबाळपाक जाय म्हणून आतां तुमी कितें कोत्ताय, हांव नाना येताय चयताय आनी देरपेंट येताय आनी शेतां उपजायचे आसता आमी तुका शेताचे शेतां आमी पांयान घालून दिवपा नाय, बस तुका जाय तें करायचें बस। आमी शेतां देखून मोत्ताय थंय आमी बरी घेना थंय शेतां येयला कितें करून पळय म्हाका जाता म्हणून म्हाका जायना तरी कोताय थंय बरी गेले लोकांचो शेतां येयला। किती वर्स जालें तूं शेत हांव शेत 2 वर्सां बापायच्या बारबर शेत वयता, 2 वर्सां शेतां काम करता बापायच्या बारबर आनी कोता शेतां पिळगे शेतां आनी सफाई सामान दवरलो शेतां। लीगल मेट्रोलॉजीच्या खात्यान गोंयां भायल्यान येवपी काजूच्या बियांची नोंद दवरून उपाय घेवंक सुरवात केल्या म्हूण मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले।
साखर आनी गोड घालून साबात दाळ्याच्या पाराची एक उस्तोरी लाडू करपाचो धंदो कोत्ता. ताची मुखेल मंत्र्यान तुस्त केली. आपणे ते लाडू 100 जाण केंद्रांतल्या मंत्र्यांक भेटयले अशेंय ताणें सांगलें. Encouraging such Goan entrepreneurs to come forward, he said the woman's annual turnover is 10 lakh rupees. He was speaking at the Goa State Consumer Rights Day function at Sankhli on Tuesday. आज आमकां एक जाला म्हणजे आमी बरेचशे फावटी कितलीशीच स्टॉल्स कितलेशेच वेगवेगळे आयले. हांव कोणाचेर पर्टिक्युलरली टिका करिना. म्हणजे गोवा काजूच्या नांवान भायल्योय काजू पॅक करता आनी त्योय विकता. आमी चॅक करपाक सुरवात केल्या. ती गोवन काजू जाल्यार ती गोवन काजूच आसची, तिका टेस्ट वेगळी आसा. हांवें हें उदाहरण म्हणून सांगलें कारण तिका आफ्रिकन काजू गोंयच्या काजूचो टेस्ट येवचो ना. मागीर आमी ग्राहकाक फटोवंक जायना म्हणून तर आमी जागो ग्राहक ह्या हेजेर ही अवेरनेस नॅशनल लेवलाचेर सुरू आसात, बट ती आमी हांगासरूय बी करपाचो आमी प्रयत्न केलो. हांव पयरचो एक इन्सिडंट सांगता. 21 जुनाक योगा डेच्या निमित्तात आमी मिलेट प्रमोट करचे, म्हणजे योगा आनी मिलेट हे दोनूय प्रमोट करचे म्हणून कार्यक्रम दवरलेलो. पर्रा हांगा आशिल्लो एक सेल्फ हेल्प ग्रुपाची महिला भगिनी आमची बेस्ट पैकी मिलेटचे लाडू म्हणजे आमच्या नाचण्याचे लाडू करून हाडलेले तिणी. ना शुगर ना गोड घालिनच तर लाडू केल्ले. खजूर वापरून तिणी लाडू केल्ले. हांवें जस्ट लाडू हाडलो आनी टेस्ट केलो. म्हणजे इतके टेस्टी लाडू आशिल्ले. हांवें तिच्या कडल्यान 10 बॉक्सीस मुद्दामून हाडून घेतली आनी हांवें दिल्ली गेलो तेन्ना मुद्दामून म्हणजे 5-6 मिनिस्टरांक प्रेजेंट केली. प्रत्येकान लाडू खाल्ल्या उपरांत इट इज टू टेस्टी म्हणून सांगलें. म्हणजे गोंयच्यो महिला सुद्दां आमच्यो इतक्या बऱ्या पद्दतीचे प्रॉडक्ट करूं शकता. आनी इतकेंच न्ही, तेणी फक्त लाडू म्हणजे बेश्टच खंय डब्यान घालून हाडूंक नासले. ताका वेवस्थीत रित्या बॉक्स पॅक केल्ले, म्हणजे तिच्या कडेन पॅकिंग सर्टिफिकेटूय आशिल्ली, FSSAचें लायसनूय आशिल्लें आनी तेजें ब्रँडिंगूय बी खूब बऱ्या पद्दतीन म्हणजे नाचणे त्या जात्याचेर कशें दळटा तेजो चित्र घालून म्हाका तेजें ब्रँडिंग सुद्दां आवडलें. पॅकिंगूय आवडलें की खूब बऱ्या पद्दतीन तेणी प्रमोट केलें. पर्रा हांगासर म्हाका तेजें नांव आत्तां याद जायना, पण पर्रा हांगासर योगा डेच्या कार्यक्रमाक तिणी आपलो स्टॉल लायिल्लो. म्हणजे हें पॉसिबल आसा. हांवें तिका सहज विचारलें तुजो एन्युअल टर्नओवर आत्तां कितलो जाता. म्हाका म्हणलें आपूण 2 वर्सां जालीं बिझनेस सुरू करून. हांवें त्या महिला भगिनीक विचारलें तर म्हणपाक आपले 10 लाख एन्युअल टर्नओवर आपलो आत्तां जावपाक लागला. म्हणजे 10 आनी घरांतल्या घरात करता, खंयच फॅक्टरी ना काय ना. 5 बायलांक घेवन आपूण हे सगळें करता. पणजी पे पार्किंगाच्या नांवान भोंवडेकारां कडच्यान सुमारा बायले दूड घेवन लोकांक लुटप चालूच आसा. मोटाराक कायद्यान ओराक 20 रुपया फारीक करप आसता, पूण पे पार्किंगाचे दुडू एकठांय करपी ताचे कडच्यान 100 रुपया घेतात. फकत दुडू लुटप न्हय, पूण नो पार्किंगाच्या जाग्यार लेगीत तांकां पार्किंग करूंक दिवन दुडू घेतात. If you're a Goan, pay 20 rupees, but if you're a tourist, pay 100 rupees for parking in Panjim. Such scams are rampant in the capital city of Goa, where pay parking fee collectors misuse their authority by charging tourists 5 times their usual fee. Unaware of the actual rates, tourists pay without question. Damaged parking boards add to the confusion, compelling tourists to pay hefty fees for just an hour of parking. कितने पैसे लिए आपने? इतना मैं तो नहीं पता. नहीं, पार्किंग 20 रुपये है 1 घंटे के लिए. आपने कितने दिया? हाँ क्या अभी कितना? अभी वो बोला 16 है. देखा अभी क्या बोलने का? अभी 20 रुपये 1 घंटे का 20 रुपये है ना. इधर बोर्ड किधर है? अभी आपने 100 रुपये लिया तो इसका 80 रुपये कौन नहीं करेगा? दिखाओ थोड़ा. 20 रुपया है पार्किंग. टूरिस्ट है. हाँ टूरिस्ट है वही ना. दिखाओ थोड़ा स्लिप. उनको बोल के दिया है. वो छोड़ रहे. आपने 20 लेना चाहिए ना. उनको बोल के दिया है ना. मैं दिखा एक 5 मिनट के लिए आप 100 रुपये ले गए. उनको बोल के दिया. मैं बोल के दिया कि नहीं? उसको मालूम है. उसको तो बोल के दिया ना. पूछ के दिया ना. लेकिन उसको मालूम नहीं ना. मैं पूछ के दिया ना. क्या मैं पूछ के दिया? तो उनको बताया मैं. क्या? अरे आपने बोला कि पार्किंग का 20 रुपया. लेट हो रहा है. उनको जाना है, कसिनो में जाना है. अरे किधर भी जाने दो. तो उनको बोल के मैं दिया ना. रात को 12 बजे तक रुकेंगे. क्या आप ऐसे कर रहे हो? टूरिस्ट को सबके सब 100 रुपये लोगे आप. 20 रुपये लो ना उनका. आपने भी कुछ बोला नहीं उसको. आप जाइए भैया. क्या जाइए? सबका 100 रुपये लेंगे आप. On other side, a four-wheeler has been parked in front of National Theatre for nearly 2 months, blocking precious parking space in the city. Pay parking warden says no parking fee paid by the owner. Upendra for Herald TV.
सरकार कामदारांक फारीक करिना आनी 7 पे कमिशना प्रमाणे नियमीत फारीक करूंक सोडिना देखून PWD सोसायटी काल काम करपी PWDच्या कामदारांनी निषेध मारलो. खात्यान 7 पे कमिशना प्रमाणे फारीक करूंक सुरवात करूंक ना देखून ह्या कामदारांक मेळूंक जाय आसलेले फायदे मेळोनात. कामदारांनी आपणाक न्हीद दिवची म्हूण मागला. जवळजवळ 1200 हे वर्कर्स प्रायव्हेट कॉन्ट्रॅक्टर अंडर काम करताले. खंयच्या कंपनी? PWD गव्हर्मेंट प्रायव्हेट कॉन्ट्रॅक्टर अंडर काम करताले. मागीर ते प्रायव्हेट कॉन्ट्रॅक्टर तांकां पयशे बी सारके दिना म्हणून PWDन गव्हर्मेंटान सोसायटी फॉर्म केली आनी त्या सोसायटीचे चेअरमॅन जावं सगळे वायस चेअरमॅन कोण आहा ते सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसर, म्हणजे ती गव्हर्मेंटाची अशी सोसायटी आसता. 2003 सोसायटी फॉर्म केले आनी हे सगळे 1200 आहा ते तांकां सोसायटी भितर घेतले 2003. आतां ते 20 वर्सां जालीं काम करतात. मदीक कितें जालें 2013 तांकां कॉन्ट्रॅक्टराच्यान टेम्पररी स्टेटस दिलो. 2013 साकून टेम्पररी स्टेटस दिलो, म्हणजे स्केल पळय आसा PWD एम्प्लॉई लागता ती तांकां दिली. 7th कमिशन दिवना आनी तांकां रेग्युलरायजेशन करूना. रेग्युलरायजेशन करूना म्हणजे तांकां ते लीव बी मॅटर्निटी लीव आनी CL PL बी ते कसलेच बेनिफीट ना. लोनाची बी कसलेच बेनिफीट ना. हावसिंग लोन नो, स्कूटर लोन कांयच बेनिफीट ना. आनी रिटायरमेंट जातकीर तांकां फक्त 3 लाख कितें मेळटा तुगेले. 3 लाख कितें मेळटात रिटायरमेंट बेनिफीट सोसायटीचे कितें इन्शुरन्साचे कळ्ळें. मागीर तेन्ना मागीर टेम्पररी स्टेटस घेतलो. टेम्पररी स्टेटस घेवन आतां 10 वर्सां जालीं. 2013 दिल्लो. मागीर आमी हायकोर्टाक घाली रिप्रेझेंटेशन बी दिलें. CMा कडेन हांव 2 फावटी गेल्लो. CM करता म्हणटा आनी मागीर कांय म्हाका कळ्ळें हो कांय करपाना म्हणून हांवें ते मागीर ते हायकोर्टाक घालें. तांची सगळ्याची हें घेवन तांकां हांवें सगळे पेपर काडले, भरपूर पेपर काडले. मागीर ते दिना मेळत ना म्हणून आनी हायकोर्टाक घालें. हायकोर्टान ती आमची केस भायर मारली म्हणल्यार आमी सुप्रीम कोर्टाक गेले. आतां हांगा कितें आसा टेम्पररी हे PWD कितें करता टेम्पररी स्टेटस पळय आमकां दिल्या, म्हणजे स्केल पळय दुसऱ्या पळय PWD लागता ती आमकां दिल्या. आनी कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर हांगा एक करता ते एक जायना. कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर म्हणल्यार तुका एक डेली वेजीस जावं मदली कितें 450 डेली वेजीस हे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर. आमी पे स्केलाचे आसा. कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर आनी टेम्पररी स्टेटस एक जायना. आनी ते उमादेवी जजमेंट आनी खंयचे सुप्रीम कोर्टा जजमेंट आमकां लागना कित्याक आमी टेम्पररी स्टेटस आमी कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर न्ही. मोहित खरंगते फॉर हेरल्ड TV. फेस्ताचे फेरयेचे 17 लाख रुपया आयलेले ताचो गैरवापर केलो देखून मडगांवच्या नागरिकांनी कोर उचकोकटायला. मडगांवचे नगरपालिकेत जबाबदार असलेल्या अधिकाऱ्यांकडच्यान ते दुडू परत घेवन हाडचे म्हूण तांणी राजकी फुडाऱ्यांक आवाहन केलां. नागरिकांनी DMAच्या अधिकाऱ्याकडेन कंप्लेन करपाची शिटकावणी दिल्या. त्या भायर त्या पोरजेच्या दुडवांचो हिशोब दिवंक नागरिकांनी मागणी केल्या. एक नाव आसलेलें पूण आयज तेची दहशत जावन आमचे बस म्युन्सिपालिटी जाल्यार आमच्या जाता हें म्युन्सिपालिटीन चलता तें म्हाका दिसना आमचे खंयच विशय म्युन्सिपालिटीन चलता म्हणून वय ते थिंगा आमचे मडगांवकारांचे ते नांव पिडार करता. हे आतां पयशे जाले ते 17 रुपया न्हू 18 रुपया न्हू वो ते 1000 न्हू 18,000 ऑलमोस्ट लाख ताणें हें फ्रॉड केला आनी तांकां कोणाकूच खबर ना हें जालें म्हणून पयशे त्या मनशाक जबाबदारी दिल्ली की ते जाल्यार करून हाडून दिवपाचे जाल्यार ते मनशाक हाडून दिवंक ना जाल्यार तो दिल्लो त्या मनशाक ते खंय आतां पयशे ना बेसीक ते विचारपाक जाय आसलें आनी ते अजुनूय कितें पयशे हांवें आयकता ते भाशेन ते म्हणटा तो इन्स्टॉलमेंटान फारीक कर न्हू जाल्यार आमी एक ट्रेड लायसन्स काडून गेले जाल्यार 24-25 जाल्यार तुमी आमी एक दीस लेट जाल्यार तुमी आमकां आनी फायन मारता आनी इन्स्टॉलमेंटान ताका इंट्रस्ट कित्याक चार्ज करचे ना तुमी आनी केन्ना करता तुमी चार्ज आमकां कळपाक जाय. एज ए सिटीजन ऑफ मडगांव आमी मडगांवकार म्हणटा आमकां सगळें कळपाक जाय कितें चलता तें. 1 म्हयनो जाला पूण आमी तेश करून ताका आजून कितें कितें बरे भाशेन सोल्युशन जातलें बरे भाशेन सेटल जातलें पूण येतलें पूण हे भाशेन ते डिले करता इन्क्वायरी करना जाय जाल्यार मागीर तुका आमी स्टेप घेतले म्हणटा. आमकां खंयसर एक दिसून येता की मारगांव म्युनिसिपल कावन्सील मुद्दम जाण हे जे हॉटेला लोकांचो स्कॅम आसा 17.64 म्हणटाला ते 17.96 जाले
हे 18 लाखाचो स्कॅम खंय तरी अंडर द कार्पेट घुसपावप आसता. आतां 1 म्हयनो जालो फेस्ट जावन 19 मे फेस्ट जालें, 19 जून जालें, आज 23 जून जाता. पूण फक्त एक फॉर्मेलिटी म्हणून एक कंप्लेन दिल्ली आहा. कसलोच सिरियस आयटम ना की हे रिकवरी करता. आमकां आज पासून कळना की येदो व्हडलो क्रायम जाल्लो आसा. 18 lakhs पब्लीक मनी कोण तरी आपल्या अकाउंटार घेवन नाच जाता आनी आज पासून ताका कस्टडीन ना. तो फॉर्मेलिटी खातीर कितल्याशा दिसांनी एक कंप्लेन दिल्ली आहा. पूण कसली इन्वेस्टिगेशन पुलिसूय करता आमकां खबर ना. आनी हातून चड आमकां दुबाव जाता की हे खंय तरी लिपोवपाक सोदता, खंय तरी कोणाक प्रोटेक्ट करपाक सोदता. कित्याक मडगांवचो आमदार जो हो म्युनिसिपल कावन्सिल कंट्रोल करता ताजो आज एक शब्दान सुद्दां ह्या स्कॅमाचेर एक उतर काडून ना. हें कित्याक लागून? कित्याक डायरेक्ट सामकें दिसून येता खंय तरी कोण प्रोटेक्ट करता आनी ताका लागून हें स्टॉप करता. चॅलेंज करता ताका तांकां सांगचें की आपूण एक्शन घेतलो आनी रिकवरी करतलो म्हणून. पूण ताच्या तोंडांतल्यान एक उतर येना. कित्याक तो कोणा तरी प्रोटेक्शनाचे दबावार आसा की ह्या जो फ्रॉड केल्लो आहा ताका खंय तरी प्रोटेक्ट करता. सैमीक सारे वापरून कुर्तोरीचो शेतकार क्रिस्टोफर कॉस्ता सरकाराची सोंपेपणां घेनासतना ताजी भाजी रोयता. तो सगली भाजी कसलेंच केमिकल नासलोलें सारें घालून रोयता. फकत गायेचें मूत आनी किडीक मारपाचें सैमीक वखद वापरता. सरकारा कडेन एक पान दुडू घेनासतना कॉस्तान येसस्वी रितीन शेतकार चलयल्या. सरकाराच्या आदारान आपणाचें शेत रोवप आनीकूय वाडूंक जाता अशें कॉस्ता मानता. आनी तशें जालें जाल्यार गोंयकारांक ओदीक आनी ओदीक ताजे भाजयेची पुरवण करूंक जाता अशें तो म्हणटा. हांव आसा चांदोर कुर्तरे भागांत आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान जे पळयतात हे जावन आसा क्रिस्टोफर कॉस्ता. हो एक फार्मर आसा आनी कितलींशींच वर्सां जालीं हो फार्मींग करता. पयलीं तो बोटीर आसतालो आनी तेजी आवय जी आसा ही भाजीपालो विकतालो आनी भाजीपालो विकता विकता ताकाय खंय तरी दिसलें की आपणा आवय हांगा भाजी रोवन विकूंक शकता जाल्यार आपूण कित्याक हें एग्रीकल्चर आपली जमीन आसा आपूण कित्याक एग्रीकल्चर फार्म करून भाजीपालो जो इम्पोर्ट करता गोवा आजकाल तो खंय तरी थांबोवन आपलेच गोंयचेच भाजीपालो गोंयाक पावयतलो अशें तेणें ठरयलें. आनी हे जे पळयता तुमी ते सगळे ही घोसाळ्याची शेत आसा. घोसाळी हांगा उगयल्ले आसात आनी घोसाळी इतल्या प्रमाणे रोयल्ले आसा की तो दिसाक ती 300 किलो घोसाळी जी आसा ती कुर्चड्या मार्केटाक विकता आनी लोक पयलींच काडचे पयलींच सकाळ फुडें घरा कडेन येवन हजर जातात आनी तेजे कडल्यान घेवन वयता. तेजे म्हणण्या प्रमाणे प्रत्येक गोंयांत जे यूथ आसा गव्हर्मेंट जॉब न सोदता ते जेचे जमीन आसा आनी बेकार आसा तेणे असलो धंदो करचो जेणे गोवा स्वयंपूर्ण जातलो. आनी तशेंच दुर्भाग्य म्हणल्यार की गव्हर्मेंटाची फॅसिलिटी ताका कसलीच मेळना. तो स्वताचे पयशे घालून करता. कसली बी या सारें घेवपाक जाय जाल्यार ताका खंय तरी पयशे घालून घेवपाक पडटा. म्हणून तेणें एक उपाय केलो जे तेजे गायो आसा बोकड्यो आसा तेंचे खंय तरी शेण आसा तशेंच मूत आसा ते खंय तरी हे फार्माक तो यूज करता आनी ते फार्माक फर्टिलायझर आनी भरपूर प्रमाणान तेणें आजूय तेजेर इको फ्रेंडली जे आसा वेजिटेबल सगळे केल्ले आसा जेणे ताका भरपूर फायदो जाता. म्हजें नांव क्रिस्टोफर कॉस्ता आनी हांव रावतां कुर्तोरी. आनी पयलीं म्हळ्यार हांव पयलो बोटीर आसतालो सिमेन आनी हांवें बरे कॉन्ट्रॅक्ट मारले आनी आमगे मय असो धंदो करताले वेजिटेबलाचो भाजीचो. पयलीं सावन भाजी विकताली हांव जास्त पयलीं सावन आनी ती मडगांवसान घेताली भाजी पार बी जाय तो गांधी मार्केटां. मागीर हांवें वचपाचें आतां हांवें बंद केलें. म्हाका डेट येता पूण हांव वचना जालो की मागीर हेल्प करपा लागलो. हेल्प केलो तशी म्हाका कळ्ळें बरें जाता अशें म्हणून हिंगा. ताका लागून हांवें हिंगा डेट येता ती वचून गेलो ना. आजून म्हाका डेट येता पूण हांव वचपा मुगे धंदो चालू केलो मुगे चलत म्हाका रावलो हांव हिंगा. मागीर आतां हांव पयलीं रोयतालीं थोडें आतां हांवें चड रोवपा लागला. ते आतां घोसाळी मुळो भाजी चड कित्याक आमगेले रोयले जाल्यार आमकां केशें घालूं मेळटा विकपा मेळटा केशी भाशेन. बायल येता पूण तो एके फावटी मेळना. सगलो लोक विकताय न्हू ताका लागून हांवें मुगे रोवपाक स्टार्ट केलें. पयलीं म्हळ्यार म्हाका जाल्यार सरकारा आतां कांय हेल्प ना हिंगा. सगलें हांव बी सगलें हांव घेवन हाडटा विकते हाडटा सगलें सारें आनी सगलें म्हाका कांय ना. हांव की गव्हर्मेंटाक मागना म्हाका गव्हर्मेंट जॉब जाय म्हूण. म्हाका गव्हर्मेंट जॉब नाका. म्हाका ह्या धंद्याचेर म्हाका गव्हर्मेंटान हेल्प केलें हांव हॅपी. आनी रोवपा म्हाका भरपूर उमेद या चड रोवपाची. कितलो रोवपा रेडी आहा. बियो बी अशें कितें तुमकां बी हांव सगलें मडगांवसान हाडटा विकते हाडटा सगलें सारें बियो सगलें आख्खें
सगळे हांव थिंगसा मडगांवसान हाडटा आनी हांव रोयता आमगेलें. ते कितें फ्री मेळटा तुका? गव्हर्मेंट बी कांय फ्री बी कांय दिना. एक साऱ्या पोती पासून कांय ना. साऱ्या पोत ना एक बियो बी ना कांय ना. थोडे जावन जायचा म्हणटा तूं गव्हर्मेंट दिता काय आमी चाताय कोडे पूण म्हाका कांय मेळना म्हणटा. मेळ जाल्यार मेळ्ळा म्हूण सांगपा न्हू. हांव यंगस्टरांक सांगोचो दिता की तुमगे जमीन बी आसल्यार पाड दवरप न्हू. कितें रोयन हें करपा जाय की गव्हर्मेंट जॉब मेळटलो म्हूण रावपा जायना. तुगे स्वता धंदो केलो जाल्यार तुजें स्वता धंद्याचेर चलों जाता की आपल्यान जायते दो काम करपाचें जायते दो कोण जाल्या पासून जाता आपल्याला स्वता ओन धंदो आसल्या. गोवा फॉरवर्डाचो उपाध्यक्ष दिलीप प्रभुदेसायच्या फुडारपणाखाल बिसलेचे बील वाडयलां त्या विशयाक धरून चीफ इलेक्ट्रिकल इंजिनियराक भेट दिली. गोवा फॉरवर्डान बिसलेचें मोल वाडयलां तें फाटीं घेवचें म्हूण मागणी केल्या. हें बील वाडयलां तें आदींच म्हारगायेक लागून त्रास काडटेल्या चालत्या गोंयकारांच्या माथ्यार बार अशें ताणें म्हणलां. हे आयला की 2.5 महिन्याचे 3 महिन्याचे बिल एकदम येता. फॉर अ कॉमन मॅन, फॉर अ सॅलरीड पर्सन एकदम 3 महिन्याचे बिल फारीक करप इज नॉट पॉसिबल. सो हे कमिटमेंट डिपार्टमेंटान दिल्लें आसा की म्हयन्या बिलींग जातलें म्हणून, पूण तें जायना. सो हे एस्पेक्ट ते पळयनात. टॅरीफ हायक करप सोंपें म्हणटा तें करून उडयतात. ते इलेक्ट्रिसिटी बिलान एका कॉलमान ते नंबर सडनली इनक्रीज जाता म्हणून तुमी सांगलें एक्झॅक्टली कितें तें सांगता आमकां. तुम्ही पळयात बिल फाटल्या तुम्ही एक 5-6 म्हयने बिल काडून पळय. एक कंपोनंट ॲड जायत आसा क्वायटली. आतां पब्लीक लायटींग म्हणून एक कंपोनंट ॲड केला आनी कितलेशे हायवेचेर तुमकां रस्त्यार दिसता ते लायटी पेटनात. आतां ताजे पयशे बारीक लोकांकडल्यान काडप. पब्लीक लायटींग म्हणून एक कंपोनंट घाला तुम्ही पळयात. सो इट इज कॅल्कुलेटेड ऑन अ पर्संटेज ऑफ द कन्ज्युम्ड बिल. सो हे जर पळयत जाल्यार सुशेगाद सरकार सगळो चोरयेच्या वाटेन लोकांक खातरपाक लागलो. सो सरकाराची जी जबाबदारी लोकांक पब्लीक लायटींग दिवप, ही जबाबदारी सुद्दां हे करता आसतना लोकां कडल्यान पयशे काडटात. आनी खूब कडेन एक तर पेटना किंवा खूब कडेन दीसभर पेटिल्ले आसतात. इट इज बोथ वेज. सो आयदर वे इट इज टोटल म्हणजे वेस्ट ऑफ एनर्जी, पूण पयशे काडप लोकांच्या बोल्सांतल्यान हो एकच गेम. दिलीप बाबान तुमकां इन डिटेल सांगलें बिकॉज ही नोज द सब्जेक्ट वेल. आमी एकूच सांगता की आमकां दिलीप बाबान सांगलां तशें आमकां पक्षाच्या अध्यक्षान डायरेक्शन्स दिल्ले. ही आज फर्स्ट स्टेप आमी मारल्या. पयलें पावल म्हणटा खंयच्या एज्युकेशनाक मेमोरंडम. कांय दिसान एसेंब्ली स्टार्ट जातली. एसेंब्लीन आमचे अध्यक्ष तशेंच बाकीचे विरोधी पक्षाचे सगळे ते काडटले विशय. तरी जर जायना देन विद्युत भवन वील हॅव टू फेस द म्युजीक ऑफ द गोवा फॉरवर्ड पार्टी. मागीर आमी हांगा आमी कितें सिवील सप्लायजान कितें केल्लें आतां एक्शन कितें जालें मागीर तें तुमी पळयलां. तुमी आशिल्ले विटनेस. तोच आमकां रिपीट शो हांगा सीच्या कॅबिनान मागीर करचो पडटलो. उपेंद्र फॉर हेरल्ड टीवी. पियुष आरामोल फुटबॉल कप 2024 आरामोल माउथ कामल इगोजीच्या मैदानात जाल्लेल्या खेळान सिओली युनायटेडान रितू बॉयज कालांगूट आचेर टाय ब्रेकरा उदेशी 4-2 गोलांनी जैत सोडली. In the thrilling football match held on Sunday at Mount Carmel Church Ground Arambol, the Sholim United team displayed marvelous sporting skills. Sadeep scored a goal for Sholim while George scored a goal for Ritu Boys Kalangut. The match ended in a draw with a 1-1 scoreline. In the tiebreaker, Sholim United proved to be better shooters as they scored 4 goals whereas Ritu Boys Kalangute managed to score only 2, making Sholim United team the winner of the match.
50th कस्टोडियो मेमोरियल फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळान फातोर्डेच्या डॉन बॉस्को ऑडिटरीन टाय ब्रेकर उदेशी ड्रामापूर स्पोर्ट्स क्लबाचेर 4-3 गोलांनी जैत जोडले. हो खेळ राय स्पोर्टिंग क्लबान राय पंचायतीच्या मैदानात जालो. Nearly 500 spectators witnessed the 50th edition of this tournament, one of the oldest football tournaments in the region. In the 6th minute, Fatorda's midfielder Richie Vass' powerful long-range shot hit the Dramapur crossbar and rebounded back into play. In the 10th minute, Dramapur's Frankie Oliveira's indirect free kick was timely saved by Fatorda goalkeeper Karol Source. Stefan DeCosta of Dramapur narrowly missed the target with his shot. Frankie Oliveira netted the first goal for Dramapur with a penalty kick in the 30th minute, but the joy was short-lived as Alfred Noronha equalized in the 48th minute. In the tiebreaker, Don Bosco Oratory Fatorda proved to be better shooters. Karol Source of Don Bosco Oratory Fatorda was awarded the Man of the Match award by Peter Quadros, Sarpanch of Village Panchayat Raya. In a show for Herald TV. आयच्या कोबरापुत्रान इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकोले देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.